poczyłują. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मुगला भाऊ आणि बहिणीनो, थोडो वेळ आम्ही शांत राहून आम्ही केल्या पातकांचो आमी उगडास करूया आणि देवा कडेन मोक्षणे मागुया. सगळ सांगाता म्हणया. हांव पातकी आनी सर्वदुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विसारून, वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां संवकार मुरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक, आमच्या पातकां बोगसूंक, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somja, somja, kakut kot. Somja, somja, kakut kot. Krista kakut kot. Krista kakut kot. Somja, somja, kakut. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगांत तूं थीर करताय, तांच्या जिविताचे सर्व गणितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता लागीं. तूं खरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याचे कोणांची येता आनी राज चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. अब्राहमाक 99 वर्सांचे प्रायेर सरेस्पोर दिश्टीक पडलो आनी ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव, म्हजे हुजीर सल आनी निश्कळंक राव. आनी देवान अब्राहमाक म्हळें, पूण तूं म्हजो सल्लो सांबाळतलोय. तूं आनी तुजे फाटल्यान येतले ते तुजे वंशज संततेतावन संतते पर्यंत तो सांबाळतल्यात. म्हजे आनी तुजे मदें, म्हजे आनी तुज्या फाटल्यान येतले संतती मदें सांबाळूंक जाय तो सल्लो हो. तुमच्या मदल्या हर एका दादल्याची सुन्नती करूंक जाय. देव अब्राहमाक सांगी लागलो, तुजे बायल साराय ह्या फुडें साराय न्ही, बगार सारा म्हूण आपयतलोय. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिचे उद्देशी तुका एक पूत जातलो. हांव ताचेरय आशिर्वाद घालतलो आनी ताचे तावन राष्ट्रां उत्पादन जातली. परजेचे राय तिचे तावन उपजतले. अब्राहम धरणीर सरपटलो आनी हांसलो. आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, 100 वर्सां प्रायेच्या भुरगें जावंक कशें साद. आनी सारा 90 वर्सां प्रायर भुरग्याक कसो जल्म दिवचो. देखून अब्राहमान देवाक म्हळें, इस्माईल पुणी तुजे मुखार वांचून उरलो जाल्यार. देवान ताका जाप दिली, ना,
तुजी बायल सारा तुका एक पूत दितेली आनी तुवें ताका इसाक म्हूण नांव दिवंक जाय. हांव ताचे कडेन म्हजो सल्लो करतलो. एक सासणीक सल्लो हांव करतलो आनी हांव ताचो आनी ताचे उपरांत येतले संततीचो देव जातलो. इस्मायला विशीं तुवें केल्ले मागणें हांवें आयकलां. हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलो, ताका फळां बरीत करतलो आनी ताची संतत वाडयतलो. तो 12 कुंवारांचो बापय जातलो आनी हांव ताचें एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण सारा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार इसाकाक प्रसूत जातली आनी ताचे कडेन हांव म्हजो सल्लो करतलो. अब्राहमा कडेन उलोवन जातच देव ताका सोडून वयर गेलो. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporaci popti kotat, ti kores bagi. Soglemon ya. Sorvesporaci popti kotat, ti kores bagi. Sorvesporaci popti kortati. Sodatacea marcan soltati coreți bagi. Tuja hatacea coștace tu cacaoc meltole. Tu suches zatoloi ani tuja sogle bore zatole. Sorvesporaci popti kotat, ti coreți bagi. Agora cioventi obitori, sufol dacă ceva le poris, putuli tuci gorkan. Zoitane cea fantia sarki, tuci bunti ceaunak postoli burgi tuci. Sorvesporaci popti kotat, Svagi. Sorvesporaci popti kurtoliak, oslebak favozatole. Soglea tuja civitan, sionatan sorvespora tujer, aşirvat gallu. Sukes zalea Jeruzalean, tuja natra pontrank poleung, tuca favozaung. Sorvesporaci popti kotat, ti coreți bagi. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. ताणे आमचो पिडारो काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. सांत प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू दोंगरावेलो देवल्या उपरांत लोकांच्यो उरपंजी ताच्या फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना
एका कोडकारान लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हळें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका म्हळें, वय, म्हाका जाय, तूं नितळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकच सांगनाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनीकाक दाखय. आनी ताणें हें सत थावें जावचे खातीर मोइजेसान फर्मायलें दान दी. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सोय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कोड लागलेल्या मनशांक कोणीच लागीं करनासलेलें, आनी तरी जेजू ह्या कोडकाराक हात लायता, ताका बरो करता. ह्या काळारी आमी पळयता कोवीड जाल्ल्या व्यक्तींक लोक पयस सोरता, तांचेशी उलयनात. तर तशेंच मोगाच्या भावांनी भयणीनो, त्या वेळार कितलें जावंक पुरो कोडकारांक भक्त आसलेलें. जेजू सगळ्यांक बरें करता, विशेश करून ताच्या वयर विश्वास दवरिल्ल्यांक. आमची काळजां, आमची मनां आज आमी समर्पिया. आनी जशें जेजून सगळ्यांक बरें केलें, त्याच भशेन आमी एकामेका सोबें उलोवन आनी ह्या काळार सांगात दिवन लोकांक धैर्य दिया आनी तांकां बरें करया. जे बाबा तुझे दान सर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावन दी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पयस सभेच्या आदावाक सरेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्या वाकाण्याचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसलीं जावंक आमच्या काळजांची भक्ती ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परातय उबारता. सर्वे हे स्पोहराक आमच्या देवाक देहीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्वंताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेचें केलें. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाकंतात तारण मेळिल्ली तुजी परजा. सर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता.
तुज्या संता भक्तांची सभा देखून सगळ्या दिवतांनी सांगाती संतोषान आमी ही निरंतरी तुजी स्तुती करता. Sormes por tu sorgani sonsar bola tuja boibawa utsorgi tu kasoi utsorgi tu kasoi sormes porace navi बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मोरूंक सुंकेच्या आंदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांच्या बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आनी आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आमी समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सरेस्वराक हे प्रित्मेचे विस्तारले पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरोसो दर्या मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां दिश्टा खातीर मेल्ल्यांक समेजतांक तुजें परजोडी मुखामळ पळोवंक फावो कर. आवाज समेसाची दया करून मागता आमकार मारये देवाचे माया संगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व कालुतकां मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी दिर्घेन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव
तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव. तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोशेन नत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुर्तीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन मोगाच्या भावांनी भयणीनो एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमेवाचे मागणे. म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेसू म्हज्या किरकोळ म्हजो ओतमो मनशाक जाल्यार ताची विटूच येतली. तरी तुजे काळीज मोवाळटले म्हाका तसोच सोडून वचूं प्रार्थुया. दयाळा बाबा, तुज्या पुताच्या अमळीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जेवण नवें करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवंक सासणाचें सूत आमकां खात्रेन मेळाशें कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां घालता. देवाचे व्हड उपकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची कालसां आनी मनान उजवाडली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालचिकेन आमची पातकां वळखून देवाची बोगसडे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका स्वत मानता. हांव तुजेर पात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या कालसान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची कालसांतान दूख धरतां. म्हजी पातक्यांची काकूट कर. आमेन. मागुया आमच्या पाप साहेबाच्या येवजणे पासत. सांगता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टी त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोत तुजें ठाय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारुया. तुजे आसरे काल आमी रेखता. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी
पूण निवार आमकां सर्गोय बिगनंतली उनोदवंती आनी भागीवंती आंकवारी. सासवोर आदाराची माये तुजे नाबोंज घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान बावरूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. सबार पावटी आनी भोगतीपणान कुंभसराचो आनी कोमुनियाचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या अभ्यासाचे कायदे पाडूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. कोश्टां उपराध्यामध्ये सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राजी जावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस फाटीं रावना जावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव संवसारांत भितर सरता ते घडयेर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजें जतन कर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवत आदाराची माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोत पदवीदारा आनी काकुचारा देवा, जाणे मनशा कुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलायन आंकवार मारी जावन आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी प्रार्थना. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगल भाव भयणीनो, थोडे वेळ आमी देवाक आर्गां दिता. जी देणी देवान म्हाका फावो केल्यान आमचे मायेचे मोजतीन. तेच परी विस्वासान आमी देवाच्या मुखार आमची गरजो आमच्यो आंगवण्यो ताच्या मुखार आमी दवरुया. आमचे मायेक आमी आतां उलो मारुया. सासवोर आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां. सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताजे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांवें सत मानतां. म्हज्या सासणाच्या सालवासाची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मदतीन हांव जोयत वतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मोजत दितली म्हणून. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताणेन तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवत आदाराची माये
निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी उदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजाच्या माग पोरचे पासून दशरातीन देवाच्या मुनियाची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या अस्तऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो शास्त्राचो आशिरो. तुका केला आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोजांत आनी दुखी कोंटिनी प्रार्थया. ए सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या रूपकार आमी मान दिता आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फॉल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रासवर चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. Pasun sorgani tu Jesu, pois non portamol cor oriam, cine cor costoriam, cor mai ustorata, or sola moi mecha, sambal musoi tu baraglia, gordiamo vantugia. Mogal mai magmos pasun, sognai tamboi langkau, sorgi sats nantus mogani, onot pasolaka. मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमी नियाळ करुया सान जुजे मजबूत नमुनो सोंसणीकायेचो. सेंट जोसेफ एन एग्जाम्पल ऑफ पेशन्स. नाते आसून लेगून दावीद पाटशाच्या घराण्यांतलो सान जुजेक आमी पळयता. मुकुट नासलोलो न्हय एक व्हड जाणार वो संवसार भोंवपी वाटसूर प्रवासी असलो कोणूच नाम जावं लेगून थोड्याच उतरांचो रिती देगेचो सगळोच खालतीकायेन ल्हानविकायेन सोंसणीकायेन रेवडलोलो एक सादो मनीस तो व्हरतुलो. आयज आमची नदर लावया सान जुजेचेर. एक उपट सोंसणीकायेन भरलोलो मनीस. संवसारांत पळयल्यार आमी सगोट म्हणटेल्या भाशेन ताकतीन धांवदेर आसा आनी कोणाकूच कित्याकूच वेळ ना, कारण आमी आमचेच हाल हालिनूच आसा. नाजाल्यार आमी आमच्याच भितर सांडलेलीं आसा आनी ह्या सोमयार तोरय आमकां मेळटात उदाहरणो वरवीं दाखोल करपी खरें मोल सोंसणीकायेचें. आनी ह्याच कारणाक लागून देव विंचून काडटा ह्या बऱ्या मनशाक जावंक वडील त्या पवित्र निर्मळ घराब्याच
कुटुंबाचो फामिलीचो जो वर्तुलो एक अखंड खांबो सोंसणीकायेचो ल्हानविकायेचो आयज काल असल्या गुणांचो साडेपणी मेळूंक चड अवघड. जुजेन मारिया आनी जेजूचो इतल्या बारीकसाणेन सांबाळ केलो. व्हडे ल्हानविकायेन सोंसणीकायेन आनी मोगान तो जियेलो सोंसणीकायेची जिवीत खरी आजची कुणां मेळटात सुवर्तमानान आनी ह्या जाल्यार ह्या बरोवपांनी जशे परी एक ताच्या मोतीन इतलो घुसपागोंदोल चलता आसतना आपल्या सोंसणीकायेन मारयेक स्विकारली. 2 जुजेन मारिया सांगाता तो लांब प्रवास यात्रा कितल्या सोंसणीकायेन केली. ह्या आनी त्या खानावळींत धांवून थांबून आसतना सोदूंक जागो कारण वेळ लागीं पावलो मारियाक बेगूनच बालकाक जोल्न दिवंक. 3 नांवां नोंद करच्या वेळार जुजेन मारियाक आनी बालकाक सांगाताक वेळी. व्हडे चोत्रायन सगली कुयदाद घेवन कसलीच तक्रार करिनासतना सोंसणीकायेन एका मोगाल पोतीचे रुपांत. 4 अकस्मात धावी इजिप्त गांवांत वेचच्या पडतोच कशें म्हणून जुजे सगली जतन घेवन मारी आनी बालकाचो पुरो सांबाळ केलो. 5 आपलो उद्योग वावर कितले सोजमीकायेन ल्हानविकायेन मोगान आनी सोंसणीकायेन जेजूक शिकयतालो. हे थोडे बोव उल्लेख आमी फाटल्या दिसांनी आयकल्या जायत. तर वो जुजे खरेपणी एक सादो खऱ्या गुणाचो स्वभावाचो मर्यादीचो आयज कालच्या नव्या काळार बोव कठीण दिसूंक मेळूंक वो वळखूंक. जितले महान आमी जायन तितलेच खालती जावंक ओगली गरज. आयकात सुपुर्लीक करता तुमी आयकल्या जायत तरी एक कहाणी एका तरणाट्याची. तो भितर सरलो गाडयेचे दोब्यांत आनी जागो घेतलो एका बरे संस्थेच्या जाणट्या मनशा कुशीक. तो जेम काडटा अशें दिसताले. तो मातसो हाल्लो आनी ताच्या हातांतले कोंताची फुडें सोकला पडले. तरणाट्यान कोंत उखलून त्या जाणट्याक दिवन प्रस्न केलो म्हणून सोजमोता तूं रोजार कोरी न्हय साहेब. वय तुवें सारकें पारकिले हांव मागणें कोरी. अजाप उच्चारले तरणाट्यान. आयच्या तेंपार आसा आमच्या मदें कोण तरी आजून आचार मांडपी आमच्या कॉलेजीन शिकयपी असल्या वस्तूंचेर बिलकूल सिद्धी दिना आनी उलोवप करीत गेलो. तो जाणटो आयकून हे उलोवप तरणाट्याच्या सगलोच तोटाकलो. वय उलयत गेलो तरणाटो. आयज शिकलेले जानवायन बरलोले असल्या मुरपणांक वेळ दिनांत. आयक साहेब तुका खुशी जाल्यार म्हज्यान तुका जायतीच उजवाड पुस्तकां पातूंक जाता. एकदम बरें जबाब दिलो जाणट्या. तुज्यान ह्या पोट्यार धाडूंक जाता म्हणून तरणाट्याक आपल्या कार्ड दिले. ताचेर बरयले आसले लुईस पास्चर, डिरेक्टर ऑफ द इन्स्टिट्यूट ऑफ सायंटिफिक रिसर्च, पॅरिस. मोगाल इश्टाणी असल्या अर्थ नासलेल्या त्या तरणाट्याच्या उलोवपाक रागान खोर जबाब कोणूय दिवपाचो. पूण ना, केदो व्हडलो सायंटिस्ट तो जाप काडिनासतना शांतपणी मागण्यान मिसळ आसून ल्हानविकायेन आनी सोंसणीकायेन आपले उलोवप आयकतालो. हे चिंतून तो ओशीर मुराचो तरणाटो लज्जेन आपली मान भागयता. ह्या सुटसुडीत धांवत्या संवसारांत सोंसणीकायेन नाटक जायत वेता अशें दिसता. पूण आसात जायतेच आमकां प्रेरणा दिवन सोंसणीकायेचे मार्गदर्शन दिवपी आसात. म्हज्या जिवितांत कसो हांव जावमेत सोंसणीकायेन बरलोलो. नदर आमी मारुया.
सान जुजेच्या मोलादीक जिवितार ताचे बरे गुण आमचे भितर उर्बेन उमेदीन जागोया, आपणावया, किरलोया. 100% आमच्यान त्या व्हडा संता सारखे जावंक घडचे ना. ह्या नविना वरवीं मागोया, विनंती करुया. आमचे मोगाचे मारिया माये लागीं मागोवन घेवंक आमचे जिवितांत कुरपा सोंसणिकायेची आनी करूंक भाग्यवन जुजेक आमचो नमुनो सोंसणिकायेचो. मागोया सान जुजे जावंक आमचो आदार, आलाशिरो, आमचो सोंसणिकायेचो उजवाड अशें जावं. आमेन. आमचे मायेक आमी उलोवमात जावं. एबो कोनवाले आंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माई म्हजी, तुजे सोरशें हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. जेजू आमचो सोडवणदार हे दोनी आसा आमच्या मुखार. मागुया. काकुत्सरा सुमे जेजू, ओगोनीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपाच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार सोंपोपर्यान. तुज्या दुयेल दोळपणान आमच्या मोती गिन्याना वयर तुजे सोत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची बाट तांकूंक शिकय. आनी तुज्या थोड बळान सगल्या कोनिस्तांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवोन देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. मागुया. आमच्या पिडेवंटा पासत आमचो आदार सुम्याच्या नबार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजे मागणे आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचें सोवें आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थांव तुका सुम्यो देवा, तुजे भुरग्यांक फाब कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोदवंत आदारान भाग्यवंत सदांच सांकवार मोरयेच्या ते निबारूंक हे काळाच्या कोंतींतली आनी बगूंक पळोवंक सासनाचें दादसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार बाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागणे वरवीं सोर पोदविदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचे देवूं आनी सदांकाल तोगूं. आमेन. आमेन. Moi powieci kartału, długo dniacia dolany,
Tolong puja sudukanzo, que dos santos conductuje, mai tu caste power. Media voitea sacramenta, Sorbor namaskar koya, Prapornya da bloche bodle, Noviorite agarya, Oskot visvyanka gardiucha, Kavartan sotmanuya, Soše papa, toše puta, Unudani stutiza, Naman vurnut publitrata, Fakon kazauditivna, Bogaj panup sanje pelja, Exarchiva Carnisa. Amen. प्रार्थूया. देवा ह्या उजोपांच्या साक्रामेंतांत तुझे कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या बिस्तेर. ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणच्या सासणांक. आमेन. सदोय जावन देव, सदोय जावन ताचें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रोगोत, सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदोय जावन पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदोय जावन देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मारी, सदोय जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभोव, सदोय जावन तिचें अनोदवन पुर्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माये, सदोय जावन भाग्यवंत जुसे तिचो भोव निर्मल पोती, सदोय जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. Sunduri, Adamata Vadati, Kota Vir Vichita Mari, Pau Mai Pau Pratawami, Mari Pau Tu Pawangka, Mari Pau Tu Pawangka, Pau Surui Usga Kontini, Mari Pau Pratawami. Marie Paulo che codini, pirestan polvoriani, falea distan cerus vada, gola e plin son dos portu. Marie Paulo Pawangka, Marie Paulo Pawangka, Pau Surui Usga Kontini, Marie Paulo Pratawami. Yagnikal pagkatituila,
sota Mari pau tu pawangka Mari pau tu pawangka Pau sodoi uska kotini Mari pau prakawang Mari pau angkat nastolia Amci kaitsa angdelia Langkai tuja de malasnya Berasambal bai ditutnya Mari pau tu pawangka Mari pau tu pawangka Pau soloi uska kotini Mari pau prakawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.